तुवें आमकां रचलाय मात्र न्ही, तुवें आमकां पोसलाय. तुका सोडून आमी पयस गेल्या वेळार सर्गेच्या एका कुटुंबाक तुवें बरें केल्ल्या खातीर आमी तुका दिनवासता. जाय त्यो सगळ्यो सवलती तुवें आमकां दिल्याय. आमच्या सर्गेचेंत वावरच्या दियासाक दर म्हयने दियेकून ब्रदर तुवें आमकां दिल्याय. आमच्या सर्गेचेंत सेवा दिवचे मुखेली तुवें आमकां दिल्याय. आमची सेवा करच्या सर्गेच्या गोवळी परिशदेक एकल्याक तूं बरें शिकयत गेलोय. तुजे उपादेश कितें म्हणलें आमकां शिकोवन दिवन देवाचें रास प्रगट करता आसतना तें रास मोगाचें, तें रास सोडवणेचें, तें रास सासणीक म्हणलें तुवें आमकां शिकोवन दिलाय. तुज्या राजांत आमकां भागी केल्ल्या खातीर, आमच्या फाकाक तुवें बक्षिल्ल्या खातीर, सर्गीची दारां तुवें आमकां उक्तीं केल्ल्या खातीर आमी तुका दिनवासता. मरियमाया बरी तुजो पाटलाव करच्याक मरियमायकच आमकां तिचो निरंतरी सांगात तिचे मागणें हर एका दिसा आमकां पावता. आमच्या जिविताच्या हर एका घडये आनी आमच्या मरणाच्या वेळार ती आमचे खातीर तुज्या लागीं विनंती करता म्हळ्यार आमी जाणा आसा. जेजू ह्या संवसारांत जियेत आसतना, आमच्या फिरगेजेंत जियेत आसतना एक बरी जिणी जियोवच्याक तुजी कृपा आमकां दी. ह्या संवसारांत तूं आमचो मेस्त्री आनी सोडवणदार म्हणून वळखून घेवन तुका साक सावन जियोवच्याक आमकां तुज्या बेसावारी बरो. जेजू तुजो सांगात आमकां दिल्ल्याक, तुजो मोग आमकां दिल्ल्याक, आमच्या फाताक बक्षिल्ल्याक, आमची सोडवण केल्ल्याक तुका आमी दिनवासता. जेजू तुजी आशा जावन आसा आमी हर एक पटी तुज्या लागीं येजय म्हणून. जेजू तुजी आशा जावन आसा ह्या पवित्र सक्रामेंतांत जावन तुज्या संवसाराच्या सर्व शिकोवण्यांक सरी जावन आमी जियेल्या. आत्मीक शिकोवन, सर्गीची शिकोवन आमी सोडून तुजे जावन पयस पावल्या. मोगळा जेजू आज आमच्या सर्गेचो हो समुदायाचो दीस आमी आचरण करता आसतना, कोंपरीचें फेस्त आचरण करता आसतना जेजू तुजे लागीं आमी येवंक कशी वता, तुजो सांगात आमी सोदता. जेजू तूं आमकां तुज्या कृपेच्या बेसावांनी बरो. सोमेस्त आमी उबे रावया. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರು ಯೇಸುವನ್ನು ಗಾಯನ करन सोनिया जेजू तू आमी अर्घ्य दिवया. तसो सांगात आमी सोदया. स्पिरीट आमकां दिल्ल्या खातीर, आमच्या कुटुंबाचेर तुवें आशिर्वाद घाल्ल्या खातीर, आमकां दिसपट तो ग्रास दिल्ल्या खातीर, आमकां एक बरें कुटुंब दिल्ल्या खातीर, इगर्ज मातेन तुजी सेवा करूंक फावो केल्ल्या खातीर, घरांचो बरो सांगात आमकां दिल्ल्या खातीर, बरें शेजार आमकां दिल्ल्या खातीर, बरें कुटुंब आमकां दिल्ल्या खातीर, बरो वाडो आमकां दिल्ल्या खातीर, मुखार पवित्र उदक आमकां दिल्ल्या खातीर, उपादेश आमकां दिल्ल्या खातीर, प्रवाऱ्यांची शिकवण आमकां दिल्ल्या खातीर, दोंगरा वयलो प्रसंग आमकां दिल्ल्या खातीर, आमची पिडा शिडा हळू केल्ल्या खातीर, आमच्या मोतीक समाधान दिल्ल्या खातीर, आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर, आमच्या कडल्याचो सांगात आमकां दिल्ल्या खातीर, राखून वडीक
जाणू आया आमकां दिल्ल्या खातीर आमकां बरी मोत आनी बरें गिन्यान दिल्ल्या खातीर सगळ्या वायटांतले अवघडांतले आमकां राग केल्ल्या खातीर चिंतनांतल्या मनशां मार्फत आमकां बरेंपण केल्ल्या खातीर अक्रिस्तांव भावंडांचो आमकां सांगात दिल्ल्या खातीर आमच्या परिसरांत शांत समाधान दिल्ल्या खातीर घरा सांगात एक कोडीन रितीन जियोंक फावो केल्ल्या खातीर बरें चिंतूंक बरें उलोवंक फावो केल्ल्या खातीर दुश्ट सत्यांतले आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर सैतानाच्या बंदडेंतले आमकां सोडयल्ल्या खातीर सर्गेच्या वाटेन तुवें आमकां सरयल्ल्या खातीर हेमखोंडाच्या उजो आनी दारान आमचे दोन पयस दवरल्या खातीर जेजू तुज्या सन्निधींत जिवाचे भाग फावो केल्ल्या खातीर जायत्या जाणांची आमकां सेवा लागल्या खातीर देवान आमच्या सालत्या कास्की जिणेंत केल्लें बरेंपण नियाळया आमकां कोणें पुरा बरें केलां तांचो उडास काडया तांचे खातीर एक घडी करून मागया आमच्या कुटुंबांत दिसपडटो ग्रास जोडटल्या खातीर आमी मागया आमच्या घरच्या भुरग्यांक बरें जावं दी म्हूण मागया आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्त भावनांक देव राखून दी आनी सांबाळून दी म्हूण मागया आयचो हो पुरुशां जेजूक साक्ष दिवचो एक बरो पुरुशां भक्ती पुरुशां जावन दी मागया येवच्या आयतारा आमी आचरण करचें फेस्त बरें आदरण संभ्रम देव आमकां फावो करून दी म्हूण मागया आमची फिरगजाच्या मंगळूर दक्षिण वाराड्यात सांजुजेक समाकल्या ह्या वाराड्यात सेवा दिवच्या सर धार्मिकांक सर याजकांक आजचो नव परत गीत गावन आमच्या देवाक आमच्या सोम्याक आमी अर्घ आनी भोगलीक दिया ताची स्तुती गावन ताका आमी परत नांव हाडया चलच्या खातीर तूं आमकां तुज्या कृपेच्या बेसामांनी भर जेजू तुका जावन दी अर्गां जेजू तुका जावन दी भोगलीक आतां आनी ससनाच्या ससनाक आमेन देव कर सकळी घडी बसा आमच्या इष्टा जेजू
ಕಷ್ಟವೆನಿಸಿ ಎಂದಿಗೂ ದಾರಿ ತಪ್ಪಿ ನಡೆಯನು. ಯೇಸುವಿನ ಕೃಪೆಯನ್ನು ನಮ್ಮದಾಗಿಸಿ ಆತನೊಡನೆ ಮುಂದಕ್ಕೆ ಸಾಗೋಣ. ಒಟ್ಟಾಗಿ